सुरवातीक ते कळचें नासलें, ते एक वाट आसा तेंची आनी वाटेच्या सायडीक एक अशी मातशी ढोल कशी आसा, ते माती काडलेली आसा, त्या जाग्यार ते बसलेले. ते घराच्या देखीक कोणाकूच खबर नासलें, पूण पोस्टमॅनान ताका पळयलें. पोस्टमॅन थंयच्यान येता आसतना ताका दिसलें, ताका वेगळेंच दिसलें की हो कुत्र्याचें पील न्हू तर दुसरें कितें तरी आसा, कुत्रो नसून. आनी सायज तेजी जवळ जवळ कुत्र्या येदीच आसली सादारण. कितले मंथाचे आसले? हे 2 मंथाचे आसा, 2 म्हयन्याचे. म्हणजे हांगासर बिबट्यांचो हे आसा वावर पयलीं पासून आहा. बिबटो गांवांतल्या देखीक कॉमन आसा आनी सांगपाक गेल्यार मनुश्य वस्तीच्या देगेक तेन्ना येता जेन्ना तेजे पोरां जी आसा पळय तांकां आवय जी आसा पळय तांकां एक इजी फूड जें आसता म्हणजे ते म्हणजे कुत्रे बी. सो कुत्र्यांक लागून ते मनशाचे देगेक रावतात. ते कळाचे सुद्दां ना की ते सायटीक झिळीन बसला म्हणून. ते सारखे गांवांत पावला, ते एक तर उदकाचे देगेक म्हणून ते पाणीक लागून तरी मे बी येयला आसतलो. आता बोंडला शिफ्ट करता ऑलरेडी तेका आनीक काय आनी दुसरे कडेन सोर्स अशें कांय ना. सगळ्यान पयलीं तेका सामकें ते डिहायड्रेट जाल्ले, सो कांयच तेज्या पोटान कांयच नासलें आनी ते तेका हे सुद्दां करपाक ताकत नासली. ते चोडोन त्या जाग्या वयल्यान फक्त लोकांच्या आवाजाक लागून फक्त चोडोन मागीर वयर झिळीन बसला वचून. तेज्या पयलीं ते सकयलूच आसले. And she was in very bad condition, emaciated, dehydrated. So when she came here at around 8 o'clock, we gave her DNS, electrolyte, and her body temperature was very low. So we managed to bring her temperature back to normal, and now she is stable. कितले दीस साधारण ते उपाशी असले अशें? Based on her body condition, she must be like 4-5 days without any food or water. Plus she was in a lot of stress also because the area where she was found, it was a village area. So because of people interference and all, I think she must have got a lot of stress also. So that also made her body condition weak.